मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलान एक नोटीस घातलेली आसा, पब्लीक नोटीस फॉर प्रेजेंटेशन हो जो मास्टर प्लॅन 2041 हो जो जी सुडा थ्रू प्रिपेर केल्लो आसा ताजे पब्लीक प्रेजेंटेशना खातीर नोटीस घातिल्ली आसा आनी पब्लीक प्रेजेंटेशन 19 तारखेर दवरला ऑन 19th जून at 10:30 AM. आमी जे टायमार गेल्ले वर्सा 28 जानेवारी एक प्रेजेंटेशन जाल्लें फक्त काउन्सिलरांक आनी तेज उपरांत हॉटेल मेट्रोपोलान मोजकेच बिल्डरांक घेवन हें प्रेजेंटेशन जाल्लें आनी आमी तुवें वचोन ताजेर आवाज केल्लो कित्याक पब्लीक प्रेजेंटेशन कित्याक नाका म्हण एंटायर लोकांक मडगांवच्या लोकांक खबर आसपा जाय ते हो जो मास्टर प्लॅन 2041 म्हणटा तो कितें तो आनी हो आमी डिमांड कायम दवरलो टायम टू टायम कंटिन्युअसली आमी जी सुडाक लेटर करीत रावले RTI इन्फॉर्मेशन घेत रावले आनी फायनली गव्हर्मेंटान आतां डिसायड केल्लें आसा की पब्लीक प्रेजेंटेशन दिवचें आनी तें 19th जून फिक्स केल्लें आसा. आमी मागता जे आमचे मडगांवकार जे स्टेक होल्डर्स आहा जे कोण इंटरेस्टेड आहा आनी बेसिकली एंटायर मारगांव शूड नो तांणी एटेंड जावचो पब्लीक प्रेजेंटेशन आनी पळोवचें ह्या मास्टर प्लॅन जो मास्टर कोण आशिल्लो तो सगळ्यांक खबर आसा ह्या मास्टर प्लॅनान कितें बरें आनी कितें वायट तें मडगांव खातीर सगळ्यांनी येवन ते एटेंड जावचें. तेच बरोबर आमी हेंवूय डिमांड करता की आतां जेन्ना वेबसायट ऑलरेडी बीग फॅनफेअर घेवन लॉन्च केल्ली आसा मडगांव म्युनिसिपालिटीचो वेबसायट जाल्यार हो प्लॅन हो मास्टर प्लॅन वेबसायटाचेरूय घालचो सो दॅट जे कोण येवपाक शकना तांकां हो वेबसायट दिसती पडटलो आनी तांकांय बी कितें सजेशन्स आसा जाल्यार थ्रू ईमेल आनी मांडपाक मेळटली. ऑब्जेक्शन्स आनी सजेशन्स आसपाकूच जाय हो आमचो कंटिन्युअस डिमांड आसतलो उरतलो. आज मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलान एक नोटीस घातलेली आसा, पब्लीक नोटीस फॉर प्रेजेंटेशन हो जो मास्टर प्लॅन 2041 हो जो जी सुडा थ्रू प्रिपेर केल्लो आसा ताजे पब्लीक प्रेजेंटेशना खातीर नोटीस घातिल्ली आसा आनी पब्लीक प्रेजेंटेशन 19 तारखेर दवरला ऑन 19th जून at 10:30 AM. आमी जे टायमार गेल्ले वर्सा 28 जानेवारी एक प्रेजेंटेशन जाल्लें फक्त काउन्सिलरांक आनी तेज उपरांत हॉटेल मेट्रोपोलान मोजकेच बिल्डरांक घेवन हें प्रेजेंटेशन जाल्लें आनी आमी तुवें वचोन ताजेर आवाज केल्लो कित्याक पब्लीक प्रेजेंटेशन कित्याक नाका म्हण एंटायर लोकांक मडगांवच्या लोकांक खबर आसपा जाय ते हो जो मास्टर प्लॅन 2041 म्हणटा तो कितें तो आनी हो आमी डिमांड कायम दवरलो टायम टू टायम कंटिन्युअसली आमी जी सुडाक लेटर करीत रावले RTI इन्फॉर्मेशन घेत रावले आनी फायनली गव्हर्मेंटान आतां डिसायड केल्लें आसा की पब्लीक प्रेजेंटेशन दिवचें आनी तें 19th जून फिक्स केल्लें आसा. आमी मागता जे आमचे मडगांवकार जे स्टेक होल्डर्स आहा जे कोण इंटरेस्टेड आहा आनी बेसिकली एंटायर मारगांव शूड नो तांणी एटेंड जावचो हो पब्लीक प्रेजेंटेशन आनी पळोवचें ह्या मास्टर प्लॅन जो मास्टर कोण आशिल्लो तो सगळ्यांक खबर आसा ह्या मास्टर प्लॅनान कितें बरें आनी कितें वायट तें मडगांव खातीर सगळ्यांनी येवन ते एटेंड जावचें. तेच बरोबर आमी हेंवूय डिमांड करता की आतां जेन्ना वेबसायट ऑलरेडी बीग फॅनफेअर घेवन लॉन्च केल्ली आसा मडगांव म्युनिसिपालिटीचो वेबसायट जाल्यार हो प्लॅन हो मास्टर प्लॅन वेबसायटाचेरूय घालचो सो दॅट जे कोण येवपाक शकना तांकां हो वेबसायट दिसती पडटलो आनी तांकांय बी कितें सजेशन्स आसा जाल्यार थ्रू ईमेल आनी मांडपाक मेळटली. ऑब्जेक्शन्स आनी सजेशन्स आसपाकूच जाय हो आमचो कंटिन्युअस डिमांड आसतलो उरतलो.